हॅलो एव्हरीवन, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आज संडे मिस आयते तसा रोलीन गेल्या मुखार येता म्हाका पिक करून. आम्ही गेले येता गोंग तू ओळख मेळो ना तुका म्हजे हा हळू मेळो ना शे काका कंगना रोलीन बिर्याणी गावन आसा. ते क्लीन करता ते उलपयलास आमचो काडना न्ही गेल्लो म्हाका कळूंकूच ना म्हाका फुल्ल उजवाड दिसता. सीन दिसता आता काले तो भितर हा ताका सोडीजे तो सोडल्या जायत येता परवा येता. आमकां आतां कोडयां वचूंक आसा. आमी हांगा मम्मी घर येवन पप्पा विजीट करया आयिल्ले येवं ना तशें आयिल्ले दुसरे काम आसलें ते जावन हांगा येवन आतां खंय वचूंक मँगलोर काले नाटक काले कदा शिरी कलोक एक नाटक आसा तो पळोवंक घ्यायचे. हाका नाटक म्हळ्यार लायक म्हाकाय लायक जाता कोंकणी नाटक. सो तशें हांगा दोनयाचे डायरेक्ट आतां अस्तित्वाचे मात लायक सक्टांचे न्हय काय जायते. ओस का ते खोको जेव तुका मागीर सोडटा जेवले खंय आंत हय दुबय तुमकां उदक आसा म्हाका उदक पावना. अरे पपई आसली रे कवी कढाई बोले आमचो आमचे कविता आमचे फेमस नाही रे करता वळे खंय गडाई आमकां हायवे रोड जावन आसा. सो त्या दाडा हांवें कॅप्चर केलें सनसेट जावन आसलो आनी आमच्या घरा कडेन टोल गेटी जाता. सो मस्त खुशी जाता हो रोड पळयतना. एका टायमार कसो आसलो आनी आतां कितले चेंजीस रोड आनी कंप्लीट जावना बट आतांत कळटा कितलो सुबेज दिसूंक पुरो म्हणून. मागीर आनी केत्तिकल हांवें काडिल्लें क्लिपींग केत्तिकल एका वर्सा रोड कोसळटा गुडो कोसळटा. सो त्या टायमार पयलें पुरो म्हाका पावसून मस्त बेन दिसतालें ह्या रोडार येताना. आतां पळय कितले चेंजीस जाल्यात. सो खुशी जाली म्हाका हें पुरो पळोवन. तशें हांवें इल्लें कॅप्चर केलें. मागीर हें आमी बाचपे काडिल्लें क्लिपींग गोटी सोडा आतां मेळटा न्ही पयलें मेळटालो मागीर स्टॉप जाल्लो आतां परतून मेळटा. सो तें पियोन आसल्या. हॅलो एवरीवन, हो व्हिडिओ ऑलमोस्ट 1 वीक उपरांत घालता. लास्ट म्हण आयिल्ल्या संडेत आमी हांगा आयिल्लीं मम्मी घरा आयिल्लें हांव. तो व्हिडिओ हाच्या पयलीं तुमी पळयला. हो व्हिडिओ ताका मेळटा अशें कंटिन्यू करना आसा. ऑलमोस्ट 1 वीक काजारांत जालीं 2 काजारां आशिल्लीं. सो एक व्हिडिओ ऑलरेडी पोस्ट केला आनी एक व्हिडिओ शूट करूं ना व्हिडिओ. सो तुमकां लायक जाला म्हणून हांव चिंता. मस्त जाणें म्हाका सपोर्ट केला. सो थँक्यू सो मच. म्हाका म्हजे सबस्क्रायबर्स दिसडल्यात. सो आनी लायक केला व्हिडिओ मस्त आनी सो थँक्यू. आनी आतां मम्मी घर आसा हांव. एक्चुली हांव संडे आयिल्लें. काल कांय व्हिडिओ करूं ना. संडे सांजेर आयिल्लें मागीर व्हिडिओ करूं ना.
आतां हें आज सकाळीं जॉन पॉल टू शायनाक हें आहलें न्ही काले ट्रिदूम आसलो सो ताका गेल्लें आतां फाटीं येवन आज हांगा रावचें तशें आज रोलीन येता आतां म्हज्या पेट्याक न्हाणोवंक म्हळ्यार न्हाणोवचें हांवें तर मम्मीक मस्त बेन दिसता ती थंय करना तशें देखून जाल्यार म्हळ्यार आतां ताका सोडला हांवें तो न्ही फिमेल हाचे पयलें सांगलां तो म्हणचे ताका तो तें म्हणना आमी सो तो भायर आसा खंय गेला गुतून आतां सोडलां ताका काना वारें दिल्लें बरें जालां म्हळ्यार सोडूना मस्त दीस जालें सोडूना ताका तशें ताका न्हाणोवंक आसा ताका न्हाणयता हांव मागीर तुमकां मेळटा तो खंय आहा म्हण दाखयता राव खंय आसा पिक्सी खंय गेलो तो पिक्सी आत्तां हांगासरलो पिक्सी ताका सोडिना काल्यार म्हळ्यार येत प्रॉब्लम आमकां हांगा फुल्ल दोरो म्हळ्यार ते मुखार ल्हान दोरो आसा ताका थंय उडोवंक जायना तो शॉर्ट आसल्यान तिसल्यान आसा न्ही तेणें आवाज येतना पळय तेणें असो दोरो आसा न्ही ते फातर येयल्ले गेल्यात आनी तिसल्यान एक बांय आसा ती ओपन आसा म्हळ्यार ताका कांटे ना देखून आतां ते दोऱ्याक ताका उडोवंक जाता ते शॉर्ट आसल्यान ताका ह्या दोऱ्याक उडोवंक जायना आमच्या 3 दोऱ्याक उडोवंक जायना ताका थंय उडोवंक जाता उडोवन तो बांय ओपन आसा आनी तें आमकां बेन देखून मम्मी ताका सोडिना केदाळे मम्मी ताका बेगीन दिसता बट तिका सोडयेत तशें म्हणजे नेबर येता पूण ह्या रिजना खातीर ताका मस्त दिसान सोडूना आनी आतां सांगा दाखयता पळय ओय हांगे ये हांगा बस हांगा ये हांगा ये हांगा बस तुजे जागे बस ताका हांवें हांगा बस म्हळें न्ही हांगा बस हे पयल्या आनी एका पाटी सांगतली ती रस्ट जाल्या बट ताका हांगा बस हांव न्हाणयता म्हण सांगलें वो येना पळय हांगे पिक्सी ये हांगा बस तसो युजल जागो वो हें आसा न्ही आतांचें न्ही मागीर केदाळाचें हें दाडाचें म्हळ्यार दाडा ल्हान आसा त्या टायमार ल्हान आसतना न्ही ताच्या उपरांत केल्लें दिसता पूण हांव ल्हान आसा तें जाल्यार त्या पेट्यांक बांदिल्लें मम्मी काजल तें पळय आसा ये हांगे येना तो तेन्ना तुप्पाद्र म्हाका ताका न्हाणयचें मस्त तें नियरली कितले दीस जाले गो म्हयने जाले ताका न्हाणयनासतना उदक अशें मम्मी घालता बॉडीर ताका बट अशें सोमा फुल्ल ताका एक म्हळ्यार ताका स्कीन एलर्जी जाली त्या रिजनाक लास्ट टायम ताका न्हाणोवन घातलें न्हाणोवन वचो म्हणलें ताका तशें उदक पडल्यार चड जाता न्ही तशें आतां हुशार आसा सो तें करचें ताका न्हाणयता हांव पयलीं हांव मागीर मेळटा तुमकां दग आसा आमकां दुबय थंड खुशी जाता हांगा दग इतली दग आमकां सोसूंक जायना आनी गुतूना एप्रील मेयान पळय कशी दग सोंसतात गे हांगा मागीर मेळटा तुमकां ताका पयलें बांदता हांव मागीर न्हाणयता आमचो गूड बॉय बसलो शेक्यान दी मा दी शेक्यान दी पिक्सी दिलें दी थँक यू तो आद दी मा तो आद दी वेरी गुड आनी थँक यू हाय म्हण सगळ्यांक हाय म्हण दी हाय म्हण तुका पोल येतातली शकता हाय म्हण हॅलो कुटी पाय म्हजो कोणले म्हाका न्हाणोवन जालें मात म्हजें कौन ले तो कौन कत्ता पड़ा है हाँ 10 टाइम दिन तई बांधचे मग तू गेट लावला फिक्सी कौन तो मस्त आहे रेस करायची यश झाले नाणोन बोंडे हाडना येयला खंयचे कोत्ता पोर अक्षतान खान गेल्ले बोंडे सो तशें बरें आहात बोंडे मात
यादागे कितले बोंडे पियेले पावाना कोण तो प्रशांत असे भितर घालचे ताचे इतला भितर वसाना सांकळ काढली आणि आता असे बांधचे भितर वरचे तो ताचे इतला भितर वसाना तो भितर जेवण असे घालचे असे वरचे आणि असे घालचे भितर गेलो ती सवय केली हांवें तरी पण मम्मा म्हाका जोर करता ल्हान आसतना आतां उखलून घालता बिलकुल उखलून वसाना बरें सुरू वसना वयर उलोवंक आयकता हें करता बसलें ना वयता आमी आतां हांव खंय काम करता पळय करतालें न्ही थंय येते नासा पण ते मस्त कंपनी जायल्यात मस्त इम्प्रुवमेंट जाता हायवे जाता कंपनी जाता पळया हें पुरो नासतलें हांव काम करतना मस्त जाल्यात सो मस्त स्कोप आसा आनी कामाक स्वच्छांक आनी पुरो आनी मुखार मस्त स्कोप हांगा तशें हें एक्चुली बिग बॅग्साचें तें ब्रांच जाय तें म्हाका गुर्तून नासलें नाल्या दाखय फोटो अंतूक घालता ते रावला म्हणले काय दाखय ते फोटो दिसले तुमका एका टायमा ताका फुल्ल केस आसले काय अशें पुरा आतां पुरा केस जडल्यात काही काजार जावन न्ही जायताय उदाक उदाक की कोण आहोत हेरिडिटरी मुझे पळय पोस्ट हें केलें न्ही हांवें कालें कर्ल्स कालें केल्ले न्ही अरे ताचे पण माथे आनाले म्हळ्यार केस आनी की तशें येतात स्ट्रेट आसात म्हळ्यार मस्त पयलें म्हणजे कितले लांब स्ट्रेट आसले न्ही काजरा टायमार कशें आसले केस तूं तोंडाक मोबायल दोन काले हांगा दिसता हें आमचें केटा कविता कांब्याक पोलाक रावल्यांत तारकन नाका आमकां तेंकडी जाय आसली तशें तेंकडी हाडूंक आयला अरे ये मुडे करचे लीव्स मुडे करचे मो आमकां तेंकडी मेळ्ळी लागना अस तेंकडी अन्न आयली आजून अल्नाचें हें मिसींग कालें सांजेचें आवटींग सदां वेता खेळूंक घेता गी कालें करता गुत्त ना खेळटा म्हणटा पुरो मॅच आगी इगेजे कडेन येता सदां कितल्या वरां वचून येतला रे ताई 7:30 5:30 येता मागीर 7:30 8 म्हणसर येता पाटी तशें आमगेर आज काले मावाडे पार्टी रोलिनाची हें कालें एक टिक्का आनी कालमी कबाब तशें मागीर हांवें फ्रायड रायस केला सो इतल्यान तर चड कांय ना सो तें कबाब आनी पुरो हांगा एक रेस्टॉरंट आसा कोयला म्हणून थंय नान हाडिल्लें सो आमी खाता फाल्यां मेळटा गूड नायट गुड मॉर्निंग एवरीवन हांव बेग्गी उठलें आज गोत्र वारा 7:40 7:30 भितर No, 7:30 का खंयची न्हू No, उठून 7 वरां उठलो वारा 8:15 जावना 9 वरांक ताचें बेर फूट वॉकिंग खंय
सिमेंट आहे वयर कर माती केल्या बरं गे पात्रा पिक्सी हॅलो गुड मॉर्निंग तर परत राऊंड अँड राऊंड येतात तर नेशन त्याचे राऊंड अँड राऊंड नाही आता पटून गेला आणि एक राऊंड आईलं सो आज मामी ब्रेकफास्ट करना सा पुरी भाजी आमकां ब्रेकफास्टाक तशें ते खावन मागीर आमकां सेंट जॉन पॉल टू परतून सिदोमने सेकेंड डे वचूंक आसा आनी आमचो ब्रेकफास्ट रेडी पोळी भाजी टी कशा आं बरं आहे सो आयचो व्हिडिओ हांगा एंड करता व्हिडिओ लाईक जाल्यार लाईक शेअर सबस्क्राईब करा थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग सी इन माय नेक्स्ट ब्लॉग अंटील देन टेक केअर बाय बाय राऊंड 4 बिझी आहे